होसिया नवो आवेसूर. परदेसाचे हाल. इस्रायला मौजा करू नाका, दुसऱ्या पोरजां भाशेन खुशाली करू नाका, कारण शिंदोळकी करूंक तुवें तुज्या देवाक सोडून दिलोय. धोर एका कोळार शिंदोळकेची मजुरी घेवंक तुका संतोष भोगलो. खोळ आनी खोळंबी तांकां पोसचिनात, नवो सोरो तांकां पिवंक मेळचो ना. सर्वेस्पराच्या देसांत ती आनीक जिवची नात. एफ्राईमाक परतून इजिप्ताक वेचें पडटलें आनी आसिरियेंत मेळ्ळें जेवण तांकां जेवचें पडटलें. ती आनीक सर्वेस्पराक सोऱ्याच्यो भेटोवण्यो करची नात आनी तांची बलिदानां सर्वेस्पराक मानची नात. ती तांकां जातलीं दूख करतल्यांचें जेवण. तांतलें जेवतात तितलीं मेळ्ळी जातलीं, कित्याक तांचें जेवण सर्वेस्पराच्या घरांत भितर सरचें ना. फकत तांचें पोट भरूंक तें उपकारतलें. दोबाजीक परबे दिसा सर्वेस्पराच्या उत्सवाच्या दिसा कितें म्हूण करतल्यात तुमी? कसली म्हूण देस वाट आपणा फाटल्यान दवरल्या तांणी. आतां इजिप्त तांकां धरून कैदी करतलो. मेम्फीस तांकां पुरतलें. तांची शेतां मळां खातकुतल्यांनी भरोन येतलीं आनी कांटेऱ्यो तांच्या तोंबुनी रिगून वस्तल्यो. शिक्षेचें बाकीत केल्ल्यान प्रवाद्याक पिडापीड. शिक्षेचे दीस पावले, फारीकपण घेवपाचे दीस हे. इस्रायलाक हाची बरी खबर आसा. हो प्रवादी पिसो जाला. आत्म्याचे प्रेरणेन हो उलयता खंय. ताची मोत फिरल्या. खरेंच व्हड तुजो गुन्यांव, देखूनच अदीक व्हड तुजी दुस्मानकाय. एफ्रायमाचेर दोळो दवरूंक हो प्रवादी म्हज्या देवाचो पारेकार, पूण सगळ्या ताच्या वाटांनी सुकण्याक दवरतात तसले ताका फास मांडल्यात आनी ताच्या देवाच्या घरांत पुर्यान दुस्मान ताका रावतात. आदल्या काळार गिब्याक घडलोलें तशें भोव व्हड जाला ह्या मनशांचो भ्रश्टाचार. सर्वेस्पर तांच्या खोटेपणाचो उगडास करतलो. तांच्या पातकांक तो खास्त लायतलो. बाळ प्योरांत केल्ल्या खुनाची शिक्षा. म्हाका इस्रायल मेळ्ळो तेन्ना ओरोण्यांत दाखो मेळ्ळोले भाशेन जालें. तुमच्या पुर्वजांक हांवें देखले तेन्ना अंजिराची उकसार जाल्लीं पयलीं फळां मेळ्ळोले भाशेन जालें. पूण बाळ पियोराक पावलीं तेन्ना ती लोजेची सेवा करूंक लागलीं. ती मोग करताली तेच वस्तू भाशेन आपुणूच कांटल्याची वस्त जाली. एफ्रायमाची मोहिमा एका सुकण्या भाशेन उडून वेतली. जल्म दिवप ना, गोरबेस जावप ना, गोरब सांबाळप ना आनी भुरग्यांक जल्म दिवंक ती पावल्यार पुर्यान ही वाडचे आदींच हांव तांकां तांची मोदली काडटलो. हांवें तांकां तशींच सोडलीं जाल्यार कोटा तांचें. एफ्राईम म्हाका तिरा भाशेन दिसतालो, एका बऱ्या मळार रोयिल्लो. पूण आतां एफ्राईम आपल्या भुरग्यांक गोरवां मारतल्याक व्हरून दितलो. सर्वेस्परा दी तांकां कितें म्हूण दितलोय? गोरब धरूंक शकनात तसले कुसवे आनी सुकी वड्डी तांकां दी. गिलगाल. तांचें सगळें खोटेपण गिलगालाक दिश्टी पडलें
थंय हांव तांचो दुवेश करूंक पावलों. तांच्या वायट कर्तुबांक लागून म्हज्या घरांतलीं तांकां हांव धांवडायतलों. हांव तांचो आनीक मोग करचो ना. तांचे फुडारी सगळे फितूर. एफ्राईमाक बरोच मार घालो. तांचीं पाळां सुकून गेलीं. तीं आनीक फळां दिवचीं नात. आनीक भुरग्यांक जल्मा हाडूंक तीं पावल्यार लेगून तांच्या कुसव्यांतल्या मोगाच्या बाळांक हांव मारून उडयतलों. म्हज्या देवाचो ताळो तांणी आयकूंक ना देखून तो तांकां परो घालतलो आनी तीं राष्ट्रां मदीं पारपोळ जावन भोंवतलीं. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजाक जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.